मोगाच्यानो शिपेंतली मोतयां आयकूंक तुमकां समेस्तांक स्वागत। आज हांव तुमकां जेजू विशीं एक काल्पनीक काणी सांगता। भारत आनी पाकिस्तानाची क्रिकेट मॅच गल्फान शारजा हांगा चलताली। आतां तुमी म्हणशात जेजूच्या काळार क्रिकेट मॅचच नासली आनी कसली काणी। हांवें तुमकां पयलें सांगलां ही एक काल्पनीक काणी पूण मजेदार काणी। भारताची आनी पाकिस्तानाची क्रिकेट मॅच शारजा चलताली। स्टेडियमांत लोक चिक्कार भरला। भारताचे आसात आनी पाकिस्तानाक सपोर्ट करपी आसात। भारताचो बावटो घेवन आसात आनी पाकिस्तानाक सपोर्ट करपी पाकिस्तानाचो बावटो घेवन बसलात आनी बोबो घालतात। थंयसर जेजू आयलो स्टेडियमांत आनी तो बसलो। मॅच चलता, सामकी मजेदार मॅच। सगळ्यांक आतां कोण जिखतलो आनी कोण हारतलो। भारतीय मनशांक भारत जिखलें जाय आनी पाकिस्तान हारलें जाय आनी पाकिस्तानी तांकां पाकिस्तान जिखलें जाय आनी भारत हारलें जाय, असली परिस्थिती। पाकिस्तान बॅटिंग करताले आनी भारताची टीम बॉलिंग आनी फिल्डिंग करताले। जेन्ना पाकिस्तान बॅट्समॅनान बाउंड्री मारली वा सिक्सर मारली, जेजून अश्यो ताळयो मारल्यो आनी उडोवन तो नाचलो। आनी पाकिस्तानी मनशांक दिसलें जेजू तांकां सपोर्ट करता आनी भारतीय मनशांक जेजूचो राग येलो। तांकां दिसलें तो आमच्या वाटेन ना, तो पाकिस्ताना वाटेन आसा। आनी थोड्या वेळान बॉलिंग जालें, पाकिस्तानान बॉल मारलो पूण विकेट किपरान कॅच धरली। पाकिस्तानी बॅट्समॅन आउट जालो। तेन्ना परत जेजू ताळयो मारता आनी उडता आनी हांसता। तेन्ना थंय स्टेडियमांत आसलेल्या लोकांक अजाप जालें, अरे हो कसलो मनीस। थोड्या वेळानी पाकिस्तानाच्या मनशांनी बाउंड्री मारल्या वेळार आनी ताळयो मारल्यो आनी नाचलो आनी उडलो। आतां भारतीय मनशांनी कॅच धरली आनी परत तो हांसता नाचता उडता। तेन्ना कोणे एकल्यान ताका विचारलें, तूं कोणाक सपोर्ट करता, कोणाक तूं तेंको दिता। तेन्ना जेजू तांकां म्हणटा, हांव हांगा कोणाक तेंको दिवंक येवंक ना। ते विचारतात, तर तूं कित्याक आयला हांगा? हांव एक बरी क्रिकेट मॅच पळोवंक आयलां। ना तें बरें आसा, पूण तूं कोणाक तेंको दिता, कोण आतां जिखलें तुका जाय? जेजू म्हणटा, कोण जिखता आनी कोण हारता तें म्हाका लागना। म्हाका हांवें सांगलें न्हय, म्हाका एक बरी मॅच पळोवंक जाय आनी हांगा बरी मॅच चलता, देखून हांव खुशाल आसां। ही एक काल्पनीक काणी, पूण हातूंतल्यान कितल्योश्यो गजाली आमकां शिकपाच्यो आसात न्ही। आमी कितें करता, आमी भारतीय, आमची टीम जिखपाक जाय आनी ती पाकिस्तान, ते आमचे दुस्मान, ते हारूंक जाय, ही आमचें चिंतप। आनी तांकां कितें दिसता, पाकिस्ताना वाटेन आसल्यांक आमी जिखूंक जाय आनी भारत हारूंक जाय। हें पळया, ह्या असल्या पिशेपणाच्या वादांत आमी आसा। अरे बाबा, गरजेचें कितें? क्रिकेट मॅच गरजेची। आतां कोण जर बरो खेळटा, ताळयो पेटल्यान कितें वायट आसा? चिंतुया, पाकिस्तानान बरें बॅटिंग केलें आनी एका भारतीय मनशान ताळयो मारल्यो म्हूण कितें ताजें चुकता? कित्याक ताका मॅच बरी लागली। हांगा कोणाक तेंको दिवपाचो प्रस्न न्हय, हांगा तो बरो खेळ्ळो ना। तेन्ना आमकां दिसता हो आमचो दुस्मान। पळय आमची झगडीं पळया,
असल्याच गजालीक कोण एक भारतीय मनीस पाकिस्तानाक सपोर्ट करता तो देशद्रोही आनी कोण पाकिस्तानान जर तर भारताक सपोर्ट करता तो पाकिस्तान द्रोही देशद्रोही. पण असले आमचे कसले पिशेपणाचें चिंतप. आमी कित्याक खेळटा ती क्रिकेट मॅच म्हणा फुटबॉल म्हणा कसले म्हणा तांतल्यान एक आनंद मेळूंक जाय न्ही. आतां एक मॅचीन कोण तरी जिखता आनी कोण तरी हारताच न्ही. मागीर कोण बरो करून खेळटा तें आमी एप्रिशिएट करूंक आनंद घेवंक शिकूंक नाका. पूण आमी तें करिना चडशे. कित्याक आमकां ह्या खेळाचो उद्देशच समजूंक ना. आमकां दिसता खेळ म्हणजे जिखपाचो ना. जिखपाचोच खेळाचो उद्देश ना. खेळाचो एक उद्देश आसा आमचे संबंद बरे जोडप. चिंतुया हांव एक भारतीय आनी पाकिस्तानाचे मनीस बरे खेळ्ळे आनी हांवें तांकां परबी दिली. कितें वायट आसा तातूंत? दिवंकूच जाय न्ही. आनी आतां खेळगाडी करिनात. मॅच सोंपता तशें उठून वेतात ते. कोण खंयची तरी एक टीम जिखता आनी एक टीम हारता ते एकामेकाक हात दितात न्ही. जर ते एकामेकाक हात दितात आमी हांगा कित्याक ताळयो मारूंक जायना. म्हणटच आमचें चिंतप बदलूंक जाय. खंयची टीम आसूं कोणीय खेळूं ते आमचे आसूं वा दुसऱ्यांचे आसूं आमी एक बरो खेळ पळोवपाचो आनंद मेळपाक त्या चिंतपाचे मनीस जावंक जाय. हाका एक उक्तें मन जाय पडटा. हाका एक वेगळी नदर जाय पडटा. हें जिखपाच्या आनी हारपाच्या ह्या बारीक घोंटेरांतल्यान आमी भायर येवचें पडटा. ह्या घोंटेरांतल्यान जेन्ना आमी भायर येता तेन्ना आमकां एका मॅचीचो एका खेळाचो खरो आनंद मेळटा. म्हणटच एका खेळाचो खरो आनंद जोडपी मेळोवपी आमी प्रेक्षक पळोवपी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.